एका वटेन तुम्ही आता कर्नाटका हांगा येवन रावले लोक गोंयकार जाले म्हणजे गोंयकार जाले जाल्यार म्हादय सारको जर विशय आयलो न्हंयचो जो कर्नाटका आडोवंक सोदता आनी एप्लिकेशन्स घालता आनी गोंय म्हणटा की आडोवंक नाका म्हणून तुमचो स्टँड कितें आसतलो आमचो स्टँड हांव पयलीं सुद्दां सांगलोय कोण आयकलो खबर ना म्हाका आमी आयकता आतां तुमी आयक हांव स्पश्ट सांगता पळय आयज आमचे डॅडीक आमी 5 भाव जाण आसलो 3 भयण आशिल्लो आमचे पोटार कितले जालो 3 जाण जालो गोव्यान आमची वाडत वयता आमची फॅमिली जनरेशन आमची जनरेशन वाडत वयता जाल्यार सगळे आमची गोंयाची पॉप्युलेशन चड जावचें ना तो आमकां उदीक जाय न्हू तूं हाडून कितें करता तुमचे रुल्स रेग्युलेशन कितें आसा ते सायडीक दवर आनी आमकां गोंयकाराक आमकां उदक वयरसून पडटलो तो पावस जाता तेन्ना वयर पावस येता पळय आमकां युटिलायज जाता जाल्यार ऑफकोर्स आमकां जाय म्हणून हांव वादा केलो म्हादय आडोवप ना कित्याक आमकां जाय न्हू आमची आमकां उदक पिवपाक थंयसून येता 2 डॅम आसा एक शिरोली आसा एक केरी आसा ते 2 डॅमार पाणी लोक चड जाता आमकां पाणी उदीक पावचें ना ताका लागून आमकां आनी बरें डॅम व्हडलो हायट करून कितें करून पाणी स्टोरेज करून आमकां सप्लाय करचें पडटा लोक वाडत वयता न्हू आमकां उदीक कन्नडा महासंघाचो स्टँड हो आसा की कर्नाटकान गोंयचें उदक आडोवप ना जे म्हादय गेल्ली तेन्ना हो जो आयज उलयता म्हादयचेर आयज म्हादयचेर उलयता 3 लाख कन्नडिका खंय न्हिदलेले जुवारी नगरान लिपोवन आसले काय म्हापसा फुकट नगरीन लिपोवन आसले काय आनी खंय इंद्रनगरान लिपोवन आसले खंय लिपोवन आसले आनी हो खंय लिपोवन आसलो आयज तो उलयता आपूण अपोज करता हे गजाली तेणे आतां कर्नाटका वचून कितें ते पळोवचें अपोज करता काय कितें ना ते कर्नाटकाचे लोक तेका पळयतले पूण आमी सांगता जेन्ना म्हादयक गरज आसली ह्या 3 लाख लोकांचे जे आयज गोंयच्या जमनीचेर जिते आसात गोंयचे उदक पिवन आयज जिते आसा आपली पोटां भरला करोडांनी रुपया केल्या गोंयकार भिकेक पावला पूण हे बंगल्यांनी रावतात गोंयकाराक पेट्रोल घालपाक पयशे ना पूण हे व्हडले JCB आनी ऑडी घेवन भोंवतात पळय आयज तेंच्यांनी गोंयच्या मातयेचो रेप केल्लो आसा गोंयची माती एक्सप्लॉयट केल्ली आसा गोंयचे उदक पिवन हे सामके कोडमूर जाल्ले आसा Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.